Deuteronomy chapter 28 verse 8. तुझ्या कोठाराचेर आणि तुवें हाती घेतलेल्या सर कामाचेर तरेसपर आपलो आशीर्वाद घालतलो. तरेसपर तुजो देव तुका दिता त्या देशांत तो तुजेर आशीर्वाद घालतलो. Job chapter 8 verse 7. पुढल्या काळार तू इतलो समृद्ध जातलोय की तुझी आदली स्थिती कांयच नाही म्हूण तुका दिसतली. Romans chapter 8 verse 31. इतले सकड आमच्या दोळ्या उजेर आसतना आणखी आम्ही कितें म्हणयेत. जर देव आमच्या पक्षेन आसा तर आमचे विरोध रावतलो कोण आसा. Isaiah chapter 54 verse 17. तुझे विरोध वापरून केल्ले खंयचेच हातेर चुपळ जावचे ना. तुका गुन्या उकार करता ती हरी एक जीब पोटकिरी म्हूण तू रुजू करतली. हे सरेस्पराच्या सेवकाचे सुबाक मुजे वरवीं तांकां सोडवण मेळटली म्हूण ता सर्वेस्पर. Joshua chapter 24 verse 14. देखून आता सरेस्पराक भिवून चला आणि संपूर्ण विश्वासान ताची सेवा करा. तुमच्या पूर्वजांनी न्हंयचे पलतडी आणि इजिप्तांत स्तुती केल्ल्या देवाक पयस करा आणि सर्वस्पराची सेवा करा. Joshua chapter 24 verse 15. पूण तुम्ही सेरेस्पराची सेवा करिनात जाल्यार कोणाची सेवा करूंक तुम्ही खुशी व्हरतात म्हूण आज निर्धार करा. तुमच्या पूर्वजांनी न्हंयच्या पलतडी सेवा केल्ल्या देवाची तुम्ही आता वस्ती करता त्या देशाच्या आमोरिताच्या देवाची मुझे आणि मुझ्या घराण्याचे विशाल सांगचे तर आम्ही सरेस्पराची सेवा करतल्या. Joshua chapter 23 verse 14. आणि आता हांव प्रथमे जियेता त्या सर मनशाचे वाटेन वेता. सरेस्परा तुमच्या देवान तुमकां दिल्ल्या बसवण्या पैकी एकच एक कार्य सिद्ध जायनासतना रावोंक ना. वय सगळ्यो कार्य सिद्ध जाल्यात एकच एक सोडिनासतना. Deuteronomy chapter 28 verse 12. सरेस्पर भरपूर दिरव्याने भरलेले आपले आकाशाचे घर उक्ते करतलो. तुझ्या भुंयक फावो त्या केळार पावस दितलो आणि तुवें घेतिल्ले सर्व कामाचेर आपलो आशीर्वाद घालतलो. जायत्या राष्ट्राक तू रीण दितलोय पूण तू कोणाय कडसो रीण घेवचो नाय. 2 Chronicles chapter 20 verse 9. विघ्ना तलवार आवर मारीचे पिडा वा दुकोळ आमचेर येतीत जाल्यार आम्ही ह्या मंदिरा मुखार तुझे मुखार दुंबी रावतल्या. कित्याक तुझे नाव ह्या मंदिरांत आसा आणि आमच्या अडचणेंत आम्ही तुका उलो मारतल्या आणि तू आमकां आयकतलोय आणि आमकां निवारतलोय. Deuteronomy chapter 6 verse 3. देखून इस्रायेला आयक आणि ते पाळूंक सत्राय घे. अशे सरेस्परा तुझ्या पूर्वजाच्या देवान आपूण तुका दितलो म्हूण बसयल्ल्या दूध आणि मोव वळतल्या देशांत तू समृद्ध जातलोय आणि तुम्ही संख्येन भोव चड वाडतल्यात.